जायना ते मंदिर हे मोगाचे मंदिर हे प्रीतीचे आमका एकवटावचे स्पिरितान वागोवचे मंदिर हे देवाचे सोमिया तुझ्या मंदिरान आयल्या भेटोंक बलिदान नितळ काळजांनी मनान जमल्या आमी एक कुटुंब जावन जमल्या आमी एक कुटुंब जावन जमल्या आमी एक कुटुंब जावन मोगाळ भाव भयणीनो तुमकां जनएकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत मायमोगाचो येवकार हे मीस भेटयता तुमच्या जनएकल्याच्या इंतेसा पासत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर क्रिस्ता काकूतकर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर सोम्या काकूतकर सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. भो पवित्र बापा नेणटुकायेचे आनी निश्कलंकपणाचे जिवीत तुका चड मानवता. भोव तरणे पिरायेर ह्या शेगुना खातीर झुजोंक तुजे चाकरनी मारियान आपले रगत वारयले देखून रक्त साक्षाचो मुकुट तुवें तिका दिलोय. तिचे विनवणेन आम्हा सोमेस्तांक भोव करून आमच्या तरणाट्यांक निर्मळपण सांबाळूंक आनी तुजे कायदे पाळान थीर रावंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयले वाचप अमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप अध्याय 9 ओवी 11 ते 15. सर्वेस्पर अशें सांगता त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तंबू हांव नव्यान उबारतलो ताच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी घरठाण जाल्ल्यो तो नव्यान उबो करतलो आनी आदी आसलो तसो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन यदोमाच्या उरलल्यांक आनी जांचेर म्हजें नांव उच्चारलेलें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक ती आपल्या ताब्यांत करतली अशें सांगता तो सर्वेस्पर आनी तो ते शार्ती पावयतलो. पळयात असले दीस येताना सर्वेस्पर उलयता की शेतां नांगरिना फुडें पीक येतलें आनी रोयना फुडें दाकाचो रोस मेळटलो. पर्वताचो नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगरा वेल्यान तो व्हांवन वेतलो. तेन्ना इस्रायल म्हजे परजेक हांव परतून तिच्या देसांत हाडटलो. मोडलेली शारां ती नव्यान बांदतलो आनी तांतून रावतली. दाकां मळे लायलली आनी सोरो पियेतली. पोरसू लावन तांची फळां खातली. हांव तांकां तांच्याच देसांत व्हरून लायतलो आनी हांवें तांकां दिला त्या देसांतली कोण तांकां उमटून काडचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पर तुजो देव. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर आपले पोरचेक
शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर सांगता त्याची दिवन आयकात. खरे शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परतोतोल्यांक शांती. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकांक भेटतात. नीट आनी शांती एकामेकांक वेंगेन घेतात. विश्वासीपण भुमींतले उपसतले आनी सर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उसवाड. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीट चलोन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोमे म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो फाटलाव करतात. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 9 ओळी 14 ते 17. जुवांवाचे शीस जेजू सरशी आयले आनी तांणी म्हणले, आमी आनी फारिजे उपवास करता, पूण तुजे शीस उपवास करिनात ते कशे? आनी जेजून तांकां सांगले, आपल्या सांगाता न्हवरो आसो सर. न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसोंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावलो आनी तेन्ना ते उपवास करतले. पोरण्या आंगवस्त्राक नव्या लुगटाचो कापो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगवस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो अदीक विकट जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुदल्यांनी भरिनात. भरीत जाल्यार बुदली फुटोवन सोरो व्हांवतलो आनी बुडल्यांचोय इबाड जातलो ना. नवो सोरो नव्या बुदल्यांनी भरतात आनी दोनूय बरी उरतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता स्नानदाता जुवांवाचे शीस. जेजू आनी स्नानदाता जुवांवाच्या मिसाव कार्यांत एक वेगळेपण पळयतात. जुवांव एक सात्वीक मनीस उपवास मागणे करून आपले मिसाव फुडें व्हरतालो आनी दुसरे वाटेन जेजू आनी ताचे सांगाती खावन पिवन खुशाल जावन संभ्रमण्यो करताले. आनी हे जेन्ना जुवांवाचे शीस पळयतात ते जेजूक हो प्रश्न करतात आनी जेजू तांकां खेरीत आपल्या कार्याची मिसावाची सजमोनी दिता. आनी हे समजोंक जेजू उदाहरण दिता ते न्हवऱ्याचे काजारी जिवीत. न्हवरो आसतना सगळीं खुशाल आसात आनी जेजू सांगूंक सोदता आपूण तो न्हवरो आनी हांव तुमकां आयला तो सोडवून दिवंक, देवाचो मोग उक्तो करूंक. आनी देखून आमी काल पळयले मातेवाचे आपोवणे. मातेव देवाचे बोगसोने आनी काकळूत अणभवता आनी नव्या जिवितांत भितर सरता. जिविताची नवसरणी आनी देखून ही खुशालकायची संभ्रमणी. हेच जेजू सांगूंक सोदता. आपूण आयला तो सगळ्यांक देवाचो मोग आनी बोगसोने उक्ते करूंक. आनी हें करतना आमी खुशाल बरीत जावंक जाय. देवाचो मोग अणभवल्या उपरांत आमी खुशाल बरीत जावंक जाय. पूण जेन्ना आमी आमचे लागीं जेजू ना, आमी जेजू पासून आनी देवा पासून पयस वयता, पातकाक लागून वयता, पयस वयता, आमकां गरज आमी
दुखी जावंक, कित्याक आमी देवाच्या मोगा पासून ताच्या सांगाता पासून पयस रावता. आनी देखून मोगाळ बाबीन जेजू ह्या धाकट्या उदाहरणा वरवीं जोवाच्या शिसांक एक शिकवण दिता. आनी आमी पळयता ताचे शीस जोवाक सोडून जेजूचो पाटलाव करतात. तर मोगाळ बाबीन ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना खेरीत मागोया जेजू लागीं ती कृपा. सदांच आमी ताका चिकटोन रावंक, सदांच ताच्या मोगान आमचे काळीज लासोंक. जेन्ना जेन्ना आमी सकयल पडटा पातकांत आसा तेन्ना ताका उलो मारून ताचे बोगसोने जोडून घेवंक, ताचो सांगात जोडून घेवंक. आमेन. शेतान तुज्या फुल्यान फुला, विविध रसना स्वादीक फळां. आमी बापा तुजी भुरगीं बाळा, कानीक घेवन आयल्या पांयां तोळा. घे ये बापा, घेवन दो घेवन. मनशा वावरान केलो प्रितुमेन दिलो, बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. घे ये बापा, घेवन दो घेवन. मनशा वावरान केलो प्रितुमेन दिलो, बदल मासा रक्तान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. तेव्हा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत ते उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया.
तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोर्बेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजे तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा,
जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणूं, देव बरो दीस तुमकां. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां. पीक तरी आसा येथेस्त, वावराडी पूण थोडेच. माग्या आमी धन्या लागी, धाडच्या क्रिस्ताक खरेंच. वचा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आतां आनी सदां.